मोगाळा बाप्पा, आमचो हर एकलो सो तूं मोग करताय. हर एका घडये म्हणल्या बरी तुवें आमचो मोग केलाय. सस्नीक मोगान तुवें आमकां आरावन धरलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर तुवें आमकां सांगाता हाडलाय. तुजें उतरच आमकां सांगता सगळी जाणवाय देवा तावन येता. ससनाक ती शाण्या गिन्यानाची. भोव मोगाळा बाप्पा, पावसाचे थेंबे आनी दर्याची रेंव आनी कितें पुरो जालां सगळें भोव मोगाळा बाप्पा तुका मात्र सगळें कळीत आसा. जाणवायेचें मूळ तूं जावन आसाय. सगळी जाणवाय तुजे तावन येता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुका आयकत आसतना आमी जाणवायेन भरताव, आमी कुरपेन भरताव, आमी धैर्यान भरताव. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर आमी आयकूंक आशेताव. तुजें उतरच आमकां सांगता सर्वेस्पराचें नांव आनी सर्वेस्पराचें उतर सक्टा प्रास तुवें वर्तें केलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें नांव आनी तुजें उतर सक्टा प्रास वर्तें जावन आसा. तें उतर आमी आयकूंक ह्या वेळार आमी खुशी व्हरताव. आमचे लागीं तूं उलय. मोरयेन म्हळें, पळय हांव सरस्पराची साकर्न तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. भोव मोगाळा बाप्पा, त्याच प्रमाणे आमी ह्या वेळार मोरये बरी खालती जावंक आमकां तूं कृपा दी आनी तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें तें हर एकलें तें जावं. भोव मोगाळा बाप्पा, तोच पवित्रात्मो मजतदार जावन तुवें आमकां पाठयलेलो पवित्रात्मो आमकां हर एकल्याक मजत दिवन दी. तुजें उतर आयकूंक, तुजें उतर सारकें समजुनेन आनी जाणवेन आनी वर्त्या मोगान परगट करूंक आमकां समेस्तांक तूं कृपा दी. तुजें उतर स्पश्ट आनी सुडाळ वाचूंक आमकां समेस्तांक तूं कृपा दी. आनी भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें नेमलेल्या त्या देवदूतांक श्रेश्ठ बडवो सामिंगेल, श्रेश्ठ बडवो गब्रियल, श्रेश्ठ बडवो रफायल आमकां तुवें राखोंक सांबाळूंक नेमलेल्या त्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमकां समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करतांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. तितल्यार सर्गीच्या दरबाराचो व्हड एक जोमो दिश्टीक पडलो आनी तो देवाची स्तुती गावन अशें म्हणालो, महिमा देवाक, अति उन्नती आनी शांती देवाक, मानवाल्यांत त्या मनशांक ह्या संवसारी. त्याच व्हड जोम्या सांगाता मेळोन देवाची स्तुती करतल्या म्हज्या मोगाच्यान एक पावटी एकलो भाऊ रस्त्यार चलोवन वेताना ताका मुखार रस्त्यार वेताना एक कडेन एक आवाज आयकता, राव, स्टॉप. राव म्हणलो आवाज आयकता आनी तो सट्टकन रावता. आनी ते जाल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार एक मुखार एक वयरतावन केंगी एक इटो, पात्राचो इटो दडल्ल कण सकयल पडटा. हो, म्हाका हांव बचाव जालो म्हणून ताका संतोश जाता आनी तो मुखार वेता. आनी इल्लो मुखार वेताना ताका थंयसर एक कडेन आनी एक फावटी आवाज आयकता, राव म्हणून, स्टॉप. तो रावता. थंयसर रावताना कोणगी एकली स्त्री बाळमनीस उदक उडयता. म्हळ्यार ताच्या मुखल्यान तें उदक पडटा. म्हणटा ओ बचाव जालो, जर तर मुखार गेल्लो जाल्यार हांव भिजतो आसलो म्हणून. तशें तो आनी इल्ले मुखार वेताना एक कडेन रस्ते पुरा मस्त आसात आनी गाडयो आसात. थंयसर तो वेताना थंयसर एकच फावटी ताका आवाज आयकता, राव, स्टॉप म्हणून. आनी थंयसर तो रावता. आनी रावताना एकच फावटी एक कैतान गेली एक गाडी रप्प मुखल्यान सुया म्हणून पास जाता. एकच फावटी वेगान पास जाता. हो, हांव बचाव जालो, म्हाका राखलें म्हणून ताका संतोश जाता. आनी ते जाल्यार तो विचारता, तूं कोण? म्हजे लागीं तूं उलयताय, म्हाका इतले फावटी राखलें, तूं कोण म्हणून विचारतना तो म्हणटा, हांव जावन आसा तुका राखोंक देवान धाडलेलो दूत. तुका सांबाळूंक देवान म्हाका देवान धाडलां, देखून हांवें तुका राखलें म्हणून. ते जाल्यार तो सांगता, हांव काजार जाता सर तूं खंय आशिल्लोय म्हणून विचारता. म्हणजे नेंगी ताका राखलें, वायटांतलें राखलें, विघ्नांतलें राखलें, अपायांतलें राखलें. पळया, देवदूतान ताका राखलें. आमकां देवान
आमकां राखोंक सांबाळूंक देवान दुतांक नेमलांगी ना दुतांक नेमलां देखून पळया देवाचें उतर आज आमकां सांगता व्हड दळबाराचो जोमो देवान रचला म्हणजे तांकां देवान रचला देखून पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता देवान आमकां सांबाळूंक राखोंक म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक जेजूचो मोग करतल्यांक राखोंक देवान दुतांक नेमलां बाचावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 14 हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 14 सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही बाचावी जोडतल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्ही बाचावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडिल्ले न्ही पळया सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही बाचावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडिल्ले न्ही हाच्या पयलीं आमी आयकलां म्हणजे इंग्लीश बायबलांत आमी वाचल्यार डिवायन स्पिरीट म्हणून आसा न्ही म्हळ्यार आत्मे देवान आमकां सांबाळूंक नेमलेले आत्मे म्हळ्यार सेवक म्हळ्यार ते कुडींत नात बागार आत्म्यांत आसात आमच्या दोळ्यांक ते दिसनात बाचावी जोडतेल्यांची म्हळ्यार जेजूच्या वाटेन चलतेल्यांक सांबाळूंक राखोंक देवान ताच्या दुतांक धाडलां देखून ते दूत आमकां आमच्या संगात आसतात म्हळ्यार देवान तांकां आज्ञा दिल्यार मात्र देवान जर तर काडलें जाल्यार ते आमकां राखोंक शकनात देखून पळया आमी देवाच्या म्हणजे देवदूतां प्रास इल्लेशें आमकां ल्हानकण रचलां किर्तन 8 आनी वळू 5 साम 8 वर्स 5 किर्तन 8 आनी वळू 5 तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लोसो ल्हान केलाय महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर तुवें दवरलाय तरी पूण तुवें ताका पळया आमी देवदूतां प्रास ल्हान म्हळ्यार देवदूत व्हडले गोळी आतां बरी आमी ल्हान कुल्ला तशें गी ल्हान म्हळ्यार कशें ते आत्म्यांत आसात आनी आमी कुडींत आसा रक्ता मासाची आमकां कूड आसा पूण तांकां रक्ता मासाची कूड ना ते आत्म्यांत आसात म्हणजे ते आत्म्यांत आसा देखून ते आमच्या की इल्लेशे बळवंत जावन आसात आमी कुडींत आसा देखून आमी ह्या कुडींत जियेतना इल्ले अस्कत जावन आसा देवदूतांक सरी केल्यार पूण महिमेचो आनी मानाचो मुकुट घालून देवान आमकां रचलां देखून पळया आमी आतां जिवंत आसतना जावं पुरो म्हणजे आमी जिवंत आसतना आमी आसा पूण पळया आमी मेल्या उपरांत मरण पावल्या उपरांत आमी आंजा बरी जावन आसतले मातेवाचो अंजेल अवस्वर 22 आनी वळू 30 मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 30 मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली देखून तांकां लग्न आसचें ना देखून तांकां लग्न आसचें ना पळया थंयसर ह्या संवसारांत लग्न आसा म्हणजे कुडींत जियेत आसतना दादल्याक आनी स्त्रियेक लग्न जाता पूण थंयसर मेल्ल्याच्या जिवंतपणा वेळार थंयसर आमी सगळीं दादले आनी स्त्रियो म्हणलो भेद ना सगळीं आमी आंजा बरी आसतली जेजून सांगलें उतर देखून पळया आमी आंजा बरी आसता आतां संवसारांत जियेतना मात्र देखून देवदूतांक देवान आज्ञा दिल्यार मात्र ते काम करतात आनी देवाच्या थाळ्याक ते इतले चीत दितात की आमी कोणी तितले चीत दिवंक ना देवदूतांनी कितलें देवाच्या उतराक चीत दिलां पळया तितलें आमी कोणेच देवाच्या उतराक चीत दिवंक ना चीत दिल्लें जाल्यार देवाचें उतार सांगता तुजें सूख एका नये भाशेन जावंक पावते म्हणून देखून आतां तरी आमकां देवाचें उतर आयकूंक फावो जालां पूण आंज पळया ते देवाच्या उतराक चीत दितात देवाच्या कुशेक इतले खळतीमान घालतात गी किर्तन 103 वळू 20 आनी 20 आनी 1 साम
103 verse 20-21. देवाच्या दुतानो ताच्यो आज्ञा पाळतेल्या बलिष्ठ वीरानो देवाच्या दुतानो ताच्यो अर्यक आज्ञा पाळतेल्या बलिष्ठ वीरानो ताच्या उतरांक लक्ष दितल्यानो ताच्या उतराक ताच्या संदेशाक लक्ष दितेल्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करा सर्वेस्पराची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दळबरानो ताची खुशी पाळतल्या ताच्या सेवकानो सगळ्या ताच्या दळबारानो सगळ्या दुतानो सगळ्या दळबारानो ताची खुशी पाळतल्या ताच्या सेवकानो सर्वेस्पराची स्तुती करा सर्वेस्पराची स्तुती करा. देवदूत कितें करतात? सर्वेस्पराची स्तुती करतात, ताची खुशी पाळतात, ताच्या उतराक चीत दितात. देखून पळया देवान दुतांक रचला. देखून देवान दुतांक रचला म्हणटा आसतना न्ही बरे दुती आसात, खोटे दुती आसात. म्हणजे देवाच्या उतराक खालती मानगल्ले दुती आसात, देवाच्या उतराक अविधेय जाल्ले दुती आसात. लुसिफेर म्हणल्या आंजाक देवान रचल्लो न्ही, सोबीत करून रचल्लो. सोबीत इतलो सोबीत की जानवायेची परिपूर्ण मोर जावन ताका रचल्लो. पूण रचल्यार तो देवाक विश्वासी रावना. देवाचो जागो आपणाक पळयता आनी कितें जाता पळया. देवान ताका रचतना तो सैतान जावंक नातल्लो. आमच्या देवान सैतानाक रचला गे. आमचो देव बरो न्ही, तो वायट ताणें रचूंकच ना. पूण आंजाक लुसिफेराक रचतना सोबीत करून रचलो. पूण केदाला तो सैतान जालो पळया. एजेकियलस बूक अवस्वर 20 आणि 8 आणि वोळ 15. एजेकियल चॅप्टर 28 वर्स 15. तुजी सृष्टी जाली त्या दिसातावन तुजी सृष्टी जाली त्या दिसातावन तुवें वायट केलें त्या दिसा पर्यंत तुजे सालीन तूं निर्दोशी आसलोय. तुजी सृष्टी जाली त्या दिसातावन तुवें वायट केलें त्या दिसा पर्यंत तुज्या सालींत तूं निर्दोशी आसलोय. म्हळ्यार तुवें कितेंच पाताक करूंक नातल्लें, तुवें कितेंच अन्याय करूंक नातल्लो, तुवें कितेंच वायट करूंक नातल्लें तुजी सृष्टी करतना. पूण तूं विश्वासी रावंक नाय, देखून तूं पडलोय. देखून देवान रचतना पळया ताका सोबीत करून रचलो, पूण तो देवाक अविधेय जालो. देखून पळया आंजांक देवान रचला. आंज देव न्ही, तांकां रचला देवान. पळया जेजू क्रिस्तादी तांकां रचला. कोळोसेगरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आणि वोळ 16. कोळोसियन चॅप्टर 1 वर्स 16. ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली संरचना, सिंहासना, स्वामित्वा, अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. म्हणजे सगळें हांगासर सगळे दिसता ते आनी दिसनातले, आंज बडवे राखण बडवे सगळे. आनी लुसिफर म्हणल्यार आंजाक सगळ्यांकी देवान जेजू क्रिस्त ते रचला. पळया ते रचना. तांकां आमी आराधन करूंक ना, तांकां आमी उलो मारूंक ना. ते देवाची रचना, देवाचे सेवक ते. देखून देवान तांकां रचला. पळया तांची सकत कितली. कीर्तन 104 आणि वोळ 4. साम 104 वर्स 4. वाऱ्यांक तुजे दूत करताय आनी उच्चाची केंडा तुजे सेवक. वाऱ्याक तुजे दूत करताय, उज्याची खेंडां तुजे सेवक. म्हळ्यार त्या रितीन तांचे स्पीड आसा न्ही. आतां आमी पळयता ट्रेन कितल्या स्पिडार वता, फ्लायट कितल्या स्पिडार वता, कोणी एकलो तरणाटो बायकार कितल्या स्पिडार वता म्हणटा. पूण ह्या देवदूतांची स्पीड आसा न्ही, ते उज्या बर इतले वेगान आसतात गी, इतले स्पीड गी, ते इतले शक्तिवंत. म्हळ्यार तितल्या वेगान ते वचोंक शकतात, वेतात. म्हणटा आसतना एक देवदूत हांगा आसा जाल्यार तो हांगा मात्र आसा, तो भायर ना. देव सक्कड कडेन पळोवंक शकता, सक्कड कडेन आसूंक शकता, सक्कड कडेन काम करूंक शकता. पूण देवाचो दूत तो एका जाग्यार मात्र आपलें काम करूंक शकता. पूण तांची सकत विशेष जावन आसा. सक्कड दुतांक एकच सारकें सकत ना. थोड्यांक चड सकत, थोड्यांक इल्लीशी उणी सकत, अशें पूर आसा. देखूनच पळया देवान तांकां
म्हणजे ही भूमी ही पृथ्वी रसच्या पयले देवान तांकां रचयल्लें. जॉबाचो बूक अवस्वर 30 आनी 8 आनी वळू 4 तावणू 6 पर्यंत. जॉब चॅप्टर 38 वर्स 4 to 6. हांवें प्रत्येक बुन्याद घाली तेदना तूं खंय आसलोय. हांवें प्रत्येक बुन्याद घाली तेदना तूं खंय आसलोय. तुका समजणी आसा तर म्हाका सांग. तुका समजोनी असल्यार म्हाका सांग. तिचे मेजाप कोणे निर्धारीत केले ह्या पृथ्वेचे मेजाप कोणे निर्धारीत केले म्हूण तूं जाणाय. केले म्हूण तूं जाणाय. तिचेर मापाची दोरी कोणे ओडली. तिचेर मापाची दोरी कोणे ओडली. सकाळींची नेकेत्रां सांगाता मेळून गायन करतना आनी देवाच्या सर पुतांनी उल्हासान बोबाट मारून आसतना तिच्या खांब्याचे पीठ खंय बसयल्लें आनी तिच्यो कोणशा फातर कोणे दवरलो. पळया, म्हणजे ही सगळी पृथ्वी रचतना आंज कितें करनाशिल्ले, देवाची स्तुती गावनाशिल्ले, देवाक हरसून नावाडून आशिल्ले. म्हणजे सकाळींच्या नेकेत्रां सांगाता. सकाळींचे नेकेत्र म्हळ्यार आतां सकाळी उदेता ते नेकेत्र न्ही. नंगे सकाळी उदेताना एक नेकेत्र आसता, चड उजवाड दिता, ते नेकेत्र न्ही. नेकेत्र म्हळ्यार कोण? तो लुसिफेर आनी ताचे दूत सगळे म्हळ्यार त्या रितीन उल्हासान आशिल्ले. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 14 आनी वळ 12. सकाळींच्या नेकेत्रां फांत्याच्या पुता म्हणून ताका नांव आसा. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 14 आनी वळ 12. सकाळींच्या नेकेत्रां फांत्याच्या पुता तूं कसो आकाशा वयलो सकला पडलाय. सकाळींच्या नेकेत्रां फांत्याच्या पुता आकाशा वयलो कसो तूं सकला पडलाय. राष्ट्रांचेर जैत वेल्लो तूं कसो धरणीर शेवटलाय. राष्ट्रांचेर जैत वेल्लो तूं कसो धरणीक शेवटलाय. पळया, तो आकाशार आसलो, फांत्याच्या नेकेत्रा बरी तो परजलो नासलो, तितल्या वैभवान तो आसलो, आनी तो कितें जाला, नेंगी धरणीक तो पडला. उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 आनी वळ 9. रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9. त्या महासर्पाक म्हणजे देव सर्व सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराक कसो आड वाटेक ओडटा त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. म्हणजे हांगासर एक आमकां कळीत जाता, एक झूज चलता न्ही. आत्मीक एक झूज चल्ला सर्गार. म्हणजे तो लुसिफेर म्हणलो आंज, ताचे विरोध न्ही देवाच्या दुतांचे झूज सामी गेले आनी देवाच्या दुतांचे झूज चल्ला. आनी ह्या झुजांत कितें जाला की म्हळ्यार ताका भुमीक शेवटिला आनी तो महास्वरूप जाला. आदिमागाचो महास्वरूप येवेक ताणें नाडले न्ही. तो महास्वरूप जाला आनी तो धरणीक शेवटाला. देखूनच पळया, ताचे विशयान आमकां वस्ते रितीन आमकां गुंडायण कळीत जाता. म्हळ्यार तो कशें तो देवचार जालो म्हणून. देखून हांगासर पळया, ताचें नांव आसा सामिंगेल, ताका भुमीक शेवटिला. देखून पळया, थोड्या खोट्या दुतांची नांवां आसात. जायत्यांची नात जाल्यार थोडी नांवां आमकां पळोवंक मेळटात. उगडापणाचो बूक अवस्वर 9 आनी वळ 11. रेव्हलेशन चॅप्टर 9 वर्स 11. पाताळाचो कारभारी दूत तांचो राय आसलो. पाताळाचो कारभारी दूत तांचो राय आसलो. ताचें नांव हेब्रेव भाशेन अब्बादोन म्हणजे विबाड आनी ग्रेक भाशेन आपोल्योन म्हणजे विबाडतलो. म्हणजे विबाडतलो म्हणून ताका एक नांव आसा. ताचें नांव हांगासर दिलां अबद्दोन न्ही. विबाडतलो, नाश करतलो, पाताळाचो राय तो म्हळ्यार तो ताची पदवी तो चलोवन आसा पृथ्वेर. लुसिफेर मात्र न्ही, ताच्या सांगाता आसलेल्या दुतां पैकी एकलो जावन आसा खोटो जाल्लो दूत, देवाक अविदेश जाल्लो दूत. आनी तोय कितें करनासा, तोय देवसारा सांगाता मेळून विबाड करनासा, देसवाड करनासा. देखून ताची खामां आसात. कशें पळया, देवाचे दूत देवाच्या राजा खातीर काम करता, तशेंच सैतानाचे दूत आपल्या राजा खातीर लोकांक देवातान पयस करच्या कामांत तेय काम करनासात. देखून पळया, लुसिफेर म्हणलो आंज न्ही तो वेस घालता म्हणटा देवाचे उतार. कोरिंथीकारांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 11 आनी वळ 14. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 14.
तांणी अशें केल्ल्यांत आजाप ना, कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. कित्याक म्हळ्यार तो पयले उजवाडाचो देवदूत जावन आसलो, देखून तो उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. नेंगी थंयसर जॉबाक म्हणजे जॉबाच्या बुकांत आमकां वचूंक मेळटा, म्हळ्यार देवाचे दूत सगळे देवा मुखार हाजीर जावंक वेताना लुसिफर म्हणलो आंजी कितें करता, तो सैतान जावन आसलो, त्या जाल्यार तो उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालून थंयसर येता. त्या जाल्यार देव विचारता खंय तावन आयलोय म्हणून, हांव संवसारार बोवाडो मारून आयलो म्हणून तो सांगता. देखून हांगासर पळया तो वेस घालून आसा, आमकां कळीत जायना. देखून वेस घालून तो उजवाडाच्या देवदूतांचो वेस घालून आपले काम तो करता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आमी नेंगी सगळे देवाचे दूत आसात वय, आमी देवाक अविदेश जाल्यार यस प्रमाणे जाता. देखून पळया लेख मीत नातलेले देवाचे दूत आसात. उगडापणाचो बूक अवस्वर 5 आणि वळू 11, रेव्हेलेशन चॅप्टर 5 वर्स 11. हांव आनिकी पळयोन आसतना म्हाका आयकलो लेख मीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो. लेख मीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो. आतां संवसारांत कितलो लोक आसा पळया, मिलिया गाठले. तशेंच लेख मीत नातलेले ताच्या चडस म्हणयेत तितले देवदूत सर्गार आसात. एक अंश मात्र सकल पडला, जायते दूत सर्गार आसात. लेख मीत नातलेले ते देवाची स्तुती करून आसात, देवाक ते वाखाणून आसात. देखून पळया लेख मीत नातलेले. जेजू संवसाराक येता आसतना नेंगी ते दूत दळबार संवसाराक आयलो म्हणटा. देवाच्या दुतांचो दळबार संवसाराक आयलो आनी संवसारांत येवन देवाचे काम पळोवन तो संतोष पावलो. जेजूक पळोवन तो संतोष पावलो. लुकाचो वांजेल अवस्वर 2 वळू 13 तावन 14 पर्यंत. लूक चॅप्टर 2 वर्स 13 to 14. तितल्यार एका दिसाणे देवदूता सांगता सर्गींच्या दळबराचो व्हड एक जमो दिश्टी पडलो. देवदूता सांगता सर्गींच्या दळबराचो व्हड एक जमो दिश्टीक पडलो. आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो. देवाची स्तुती करीत म्हणालो. महिमा देवाक अति उन्नती. महिमा देवाक अति उन्नती. आनी शांती देवाक मानवाल्या त्या मनशांक संवसारी. पळया देवदूतांक सत सारकें कळीत आसा. आमी महिमा कोणा कोणाक दिता, मनशांक दिता, ताका हाका पुरा दिता, सेवकांक पुरा दिता, पूण देवदूत महिमा देवाकच दितात. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यांत त्या मनशांक संवसारी. आज आमकां शांती ना जाल्यार आमी देवाक महिमा दिवंक ना. आज आमकां समाधान ना जाल्यार हाचें कारण जावन आसा आमी देवाक महिमा दिवंक ना. आमी मनशांक दिल्या, वस्तूंक दिल्या, जाग्यांक दिल्या आनी संत भक्तांक दिल्या, देवाक आमी दिवंक ना. पूण देवदूत पळया हांगासर महिमा दितात देवाक. 1% महिमा ते आपणाक आपणायनात. ते बलिश्ट वीर जाल्यार, बळवंत जाल्यार ते महिमा आपणाक ते आपणायनात. आनी म्हज्या लागीं मागा म्हूण तांणी खेदनाय सांगूंक ना, खंयच्याय दुतान सांगूंक ना, म्हज्या लागीं मागा म्हूण सांगूंक ना. कित्याक ते सगळी महिमा देवाक दितात आनी देवाक ते खाळ जातात. देवाच्या हर एका उतराक ते चीत दितात आनी ते बिजी आसात. आमी जावं पुरो न्ही, आमी म्हणटा हांव बिजी आसा, हांव इतलें काम केलें तितलें काम केलें, पूण ते जायते वावर करना आसा. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी देवाची आनी देवाच्या लोकांची ते सेवा करना आसात. देखूनच पळया दळबराचो जमो जेजू संवसाराक आयिल्ल्या वेळार सकयल आयलो आनी देवाची स्तुती गावंक लागलो. देखून आमी हांगासर वडलो स्तुती गायतना न्ही, आमी आंजा सवय मेळोवन देवाची स्तुती आमी गायता. आमकां ते दिसना जावं पुरो आमी स्तुती करतना आमकां ते धैर्य दितात, या बळ दितात, या आमकां उर्बा दितात. देखूनच पळया ते सर्गार सेराफीम म्हणले आसात. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 6 आणि वळू 1 तावन 3 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 6 वर्स 1 to 3. उज्जिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच शिवासनार बसलेलो पळयलो. सर्वेस्पराक एका उंच उन्नत शिवासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदिर भरिल्लें. म्हणजे सर्वेस्पराचो वैभव इतलो की ताच्या नेसनाच्या म्हणजे सोग्यान त्या पर्जलान सगळें मंदिर पर्जलतालें भरिल्लें.
ताचे वयर असले सेराफीम ताचे वयर असले सेराफिमू हांकां जण एकल्याक स पाकाटे असले म्हणजे तांकां एक पाकाटे न्हय दोन पाकाटे न्हय 6 पाकाटे आशिल्ले दोन ताचे मुखामळ दांपूंक दोन त्या सरस्परा मुखार रावताना मुखामळ दांपूंक दोन ताचे पांय दांपूंक दोन ताचे पांय दांपूंक आनी दोन उबोन वसूंक दोन उबोन वसोंक ते एकामेका अशें म्हणटले ते एकामेका अशें म्हणटले पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पोर देव सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान पळया ते देवाची महिमा गायतले आनी पवित्र पवित्र म्हणून देवाक ते अर्गां दिवन आशिल्ले म्हळ्यार त्या देवा मुखार तांकां सयत म्हळ्यार तितले धैर्य नातल्ले तांचे मुखामळ ते दमतले तांचे पांय ते दमतले आनी त्या रितीन ते खालते जावन ह्या देवा मुखार त्या रितीन ते सेराफीम देवाक महिमा दितात आमी पळय आनी मागण्याक रितीर घेताना कशें येता आनी कशें जाता एक रितीर आसा या आमी न्ही आज एक रितीर आसा या म्हणून येता पूण पळया ते त्या कशें देवाक मान दितात पळया न्ही आमी तशें मान दिता न्ही आमी तशें मान दी जाय देवाक आमी तशें मान दी जाय पळया सेराफीम कशें देवाक मान दितात म्हळ्यार न्ही आमी देवा मुखार येताना न्ही ओडोली आमी आयकले न्ही प्रेज इन वर्शीप चलोवच्या पयलीं आमची पातकां आमी केल्यां जाल्यार कोणाक दुखयलां जाल्यार पयले न्ही सांगलां जेजून तुजी काणीक सोडू थंयस पयले वसू आनी म्हळ्यार राजेजा मोण नितळ कर बक्षी म्हणून म्हणजे पळया सेराफीम हांगासर त्या रितीन म्हणजे ते अत्म्यांत आसल्यार पळया ते संपूर्ण आसल्यार न्ही देवा मुखार येताना ते संपूर्ण न्हय म्हणल्या बरी ते तितल्या खालते जावन देवाक वाकणतात देखूनच पळया ते पवित्र पवित्र म्हणून सेराफीम देवाक महिमा दितात दीस आनी रात म्हणल्या बरी पळया तांचे सांगाता मेळून आमी देवाक महिमा दी जाय देखून पळया आनी खेरुबीम म्हणले आसात थाळवार घेवन म्हळ्यार ते येदेनांत थंयसर केदाला पळया मनशान पाता केलें येदेनांतले तांकां भायर गेले थंयसर ते रावण आशिल्ले येदेनाची राखण करूंक देवान तांकां दवरलें खेरुबीम म्हणून उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 आनी वळ 20 आनी 4 जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 24 मनशाक असो देवान भायर घालो मनशाक असो देवान भायर घालो आनी जिविताच्या रुखासरशी कोणेय वसन अशें एदेनाचे बागेचे उदेंतीक केरुबिमांक आनी सर कुशींनी गुंतात आसली जळत्या उज्याची तालवार दवरली पळया खेरुबीम म्हळ्यार ते बळवंत तांकां थंयसर दवरलें कोणेच परत्यान येदेनाक वसोंक नजो म्हणून म्हळ्यार तालवार घेवन जळत्या उज्याची तालवार त्या रितीन ते बलिश्ट बळवंत आशिल्ले आनी तांकां थंयसर देवान दवरलें पळया देवान न्ही खेरुबीम सेराफीम आंज बोडू हांकां पूर एक एक कामां खातीर एक एक उद्देशा खातीर देवान रचलां देखूनच पळया आंज बोडवे आसात गी नानगी म्हणून न्ही थोड्या जाणांक दुबाव आसा जाल्यार जेजू सयत ह्या विशयान सांगता आंज बोडवे आसात देवदूत आसात म्हणून जेजू सांगता मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आनी 6 आनी वळ 50 आनी 3 मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 53 म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजी प्रास चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडचो ना म्हूण तूं चिंताय 12 फौजे प्रास चड देवदूतांक आतांच म्हज्या कुमकेक तो धाडचो ना म्हणून तो चिंताय गी पळया जेजू सयत हांगासर सांगता पेद्रू ताळवार काडिल्ल्या वेळार तुवें ताळवार काडची गरज ना हांव आतांच बापा लागीं मागीण जाल्यार तो 12 फौजे प्रास चड देवदूतांक म्हज्या कुमकेक धाडचो ना म्हणून तुमी चिंतात गी पळया जेजू संवसारांत आसतना देवदूतांचो आदार जेजूक आसलो पूण जेजून मागोवंक ना पूण ताका मागी येत आशिल्लें मागले जाल्यार देवाची येवजण पूर्ण जाते ना मागले जाल्यार न्ही सोडवण ती लापती ना देखूनच पळया आनी बरी खबर दितले देवदूत आसात गिनांत बरी खबर मोरयेक गब्रियल बडवो म्हणून आसा लुकास वांजेल अवस्वर 1 आनी वळ 20 आनी 6 लूक चॅप्टर 1 वर्स 26 6व्या म्हयन्यांत
देवान गाब्रिएल दुताक गालिलियाच्या नजरेत नांवांच्या एक शहरांतले एक आंकवारीसरशी पाठयलो. गब्रियल बडवो हेंगी म्हळ्यार गब्रियल बडवो म्हळ्यार बरी खबर तो दिता. जाकारी की ताणें बरी खबर तो घेवन गेल्लो. हांगासर मरी एक बरी खबर तो घेवन येता. देखून पळया गब्रियल बडवो आनी पैन करतना तोबियासाक आपल्या पैनार सांगात दिवंक पैनार ताका वाट दाखोवंक आमी नेंगी आमी पैन करतना थोडे फावटी मॅप घालता या GPS घालता आनी कितें पुरो करता नेंगी आमकां वाट चुकता म्हणून आमकां भिरांत आसता. पूण पळय हांगासर तोबियासाक तेदला GPS ना. तेदला देवदूत राफायल ताका आदार दिवंक येता. तोबीत बूक अवस्वर 5 आनी वोळ 4. तोबीत चॅप्टर 5 वर्स 4. वाट कळीत आसून आपणा सोवे मेदियाक वसूंक तयार आसलेल्या एका मनशाक सोदूंक तोबियास गेलो. वाट कळीत आसून नेंगी म्हाका वाट कोणी सांगात की म्हणून तोबियास गेलो. तो भायर सरतस देवदूत रफायल ताचे समोर उबो आसलेलो ताका मेळ्ळो. देवदूत राफायल ताचे समोर उबो आसलेलो ताका मेळ्ळो. पळया वाट ताका दाखोवंक देवदूत राफायल ताका मेळटा वाटेर. राफायल मेळ्ळो पूण तो देवदूत म्हूण ताका कळीत नातले. ताका कळीत नातले. आमकां जायते पडटी देवदूत आमकां वाटेर राखतात म्हणून आमकां कळीत जायना. आमी चिंता म्हज्या सक्तेन हांव बचाव जालो या आनी कोणें म्हाका आदार दिलो. पूण दिसानातली एक सखत म्हणजे देवदूतांनी आमकां राखलें. कितले पडटी ताणें आमकां राखोंक ना वाटेर नेंगी पैन करतना जावं दी आमच्या गाडयेर वेताना जावं दी आमच्या वाहनार वेताना नेंगी कितल्या जाणांचो तुमचो साक्ष आसूंक पुरो. हर एकल्याक सबा रितीन ताणें राखलां. ल्हान तावन आज पर्यंत पळया आमकां कोणाचो आदार नातुल्लो पूण त्या देवदूतांनी आमकां राखलां जायत्या वायटांतलें. कित्याक म्हळ्यार देवान तांकां आज्ञा दिल्ली. जावं पुरो आमी एका काळार जेजूक वळखण आसतना आशिल्ले हांव देवाक वळखण आसतना आमी जेवण पातकांत आशिल्ले हांव जावं पुरो. पूण देवाक पयलेंच कळीत आशिल्लें हो भाव ही भयण आज पातकांत आसा पूण एक दीस म्हाका वळखत येयली. त्या उद्देशान जायते पडी ताणें आमकां राखलां. देखून पळया हांगासर तोबिताक म्हणजे तोबियासाक तोबीत ताचो बापय तोबियास ताचो पूत तोबियासाक देवदूत राफायल आदार दिता पैनार. देखून पळया आनी आत्मीक झूज आमकां एक झूज आसा. आमकां कळीत आसा गे आमी चिंता न्ही आमकां कांय झूज ना. आमकां सगळें जेजूक वळखल्यार समाधान जेजूक वळखल्यार सगळें जालें क्लियर जालें वाट. जेजूक वळखल्यार मागीर सुरू जाता खरें झूज. केदाल आमी जेजूक वळखात हांव पळया जेजूचो खरोच आमी पाटलाव करता पळया तेदाला सुरू जाता खरें झूज. देखून पळया मिंगेल तो जावन आसा झुजांत आदार दिल्लो म्हणजे देवाच्या दुतांचे मुखेलपण घेतलेलो. उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 7. रेव्हेलेशन चॅप्टर 12 वर्स 7. उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें. मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देंवले. मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध. तो महासर्प जाला. तो ल्हान न्ही महा जाला व्हडलो जाला. तो पयलें लुसिफेर जावन आसतना देवाक महिमा दिवन व्हरतो आसलो पूण आतां संवसारांत येवन तो महासर्प व्हडलो जाला. येवेक नडतना जावं पडिल्लो बारीक आसलो मागीर आसल्या नाडू नाडू नेंगी व्हडलो जालो मोठो जालो आज व्हडलो जावन आसा संवसारांत व्हडलो जाला तो. नेंगी आमी ल्हान भुरग्यां म्हणटा व्हडलो जाय म्हणून. पूण पळया हांगासर सैतान तो नाडून आदी मागाचो महासर्प तो दिसान दिसतो वाडोवन आसा वायटांत. देखून तो मिंगेल म्हणून मिंगेलीन ताका ताचे विरोध झुजलो आनी ताका सर्गा वयलो धरणीक शेवटिलो. देखून मिंगेल आनी थोडे फावटी कितें जाता गे म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां जायते फावटी म्हणजे थोड्या जाग्यांनी अशे एक बंदपास आसतात म्हळ्यार त्या जाग्यार एक खोटो दूत ताची पदवी घेवन चलोवन आसता. खोट्या दुताक एक तात्कालीक पदवी आसा तोय चलोवन आसता. देखून पळया दानियल देवा लागीं मागून आसता
म्हळ्यार देवाक उलो मारनासता, उपास करून मागोवन आसता, पूण ताजे मागणे देवा लागीं पावता, पूण ताका जाप येताना वेळ जाता. कित्याक वेळ जाता पळया. दानियेलाचो बूक अवस्वर 10 आनी वोळ 13. दानियल चॅप्टर 10 वर्स 13. पूण पर्सियाच्या राज्याचो रक्षक दूत म्हाका आड रावलो. पर्सियाच्या राज्याचो एक खोटो दूत म्हाका आड रावलो. देखून मिंगेल प्रमुख रक्षादूता मदलो एकलो म्हज्या आदाराक आयलो. मिंगेल प्रमुख दुता मदलो एकलो म्हज्या आदाराक आयलो. आनी हांवें ताका थंय पर्सियाच्या राज्याचे रक्षक दूता सोवे सोडला. थंयसर हांव ताका सोडून तुजे सरशी आयलां. पळया, थोड्या जाग्यांनी नेंगी जायना. म्हळ्यार थोड्या जाग्यांनी देवाक महिमा जायना. थोड्या जाग्यार ताची पदवी, ताच्या दुतांची पदवी, सैतानाची पदवी बलिश्ट आसता. कित्याक म्हळ्यार तांकां थंयसर त्या दुतांक दवरनासता, ते सोडूंक वचनात. पळय, हांगासर पर्सियाच्या दूत आड रावता. म्हळ्यार दानियेलाच्या मागण्यांक जाप मेळोवंक, जाप देवा सरशी मागणें पावलां. पूण पळया, पूण मिंगेलो सोन ताका थंयसर ताण सोडोवन हाडटा. देखून पळया, देवाचे उतारच आमकां सांगता, आमी दुतां सवे रावचे न्ही, आमी सोम्या सवे रावया जाय. त्या जाला तो दुतांक धाडटा आमकां राखोंक सांबाळूंक. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वोळ 10 तावन 12 पर्यंत. एफेसियन चॅप्टर 6 वर्स 10 to 12. निमाणे एक उतार. निमाणे एक उतार. सोम्या सोवे रावून तुमी बळवंत जायचे. कोणा सवे रावन बळवंत जायचे? सोम्या सवे, जेजू सवे रावून आमी बळवंत जायचे, न्हय दुतां सवे. दूत देवाक महिमा दितात, पूण सोम्या सवे रावून आमी बळवंत जायचे. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे. ताची पदवेदार सकतच आमची सकत जायचे. परच्या आयतार आमी आयकलां न्ही, जेजू रायांचो राय, जेजू धन्याचो धनी म्हण आयकलां. देखून ताच्या सक्ते काळ येवन आमी बळवंत जायचे. देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्र विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता ते कवच तुमी नेसजय. देवसार आनी ताचे दूत हाडटात कुतंत्र्यो, त्या कुतंत्र्या विरोध जैत व्हरूंक आमकां तांकां सारकें देव दिता ते कवच आमी नेसाजय. पळया, एक झूज सोरोणूच आसा. देखून आमी कवच नेसाजय. सोम्या सवे रावून आमी बळवंत जायचे. बळवंत म्हळ्यार जेजू बळवंत. ताचेर विश्वास दवरल्यार आमी बळवंत जाता. तो आमकां बळवंत करता. देखून मुखार आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्हय. देखून आमचे झूज मनशा विरोध न्हय, अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्यां आनी अधिपती विरोध. अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्यां आनी अधिपती विरोध. अनकारी संसाराच्या राज्यत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध. पळया, आमकां एक झूज आसा. ते मनशा विरोध झूज न्हय. आज आमी जायते पोटी नेंगी मनशा विरोध आमी कितें योजना करता. पूण देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, आमचे झूज मनशा विरोध न्हय, बगर आमचे झूज ह्या वायट सक्ते विरोध. ते एक झूज जावनूच आसा. हांगासर आमी उतार आयकतना नेंगे ते एक झूज आमकां दिसना जावं पुरो. ते कशें म्हण आमकां कळीत ना, पूण ते जावनूच आसा. देखून पळया, देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, देखून आमी सोम्या सवे रावन आमी बळवंत जाल्यार मात्र आमी जैतेवंत जावंक जाता. देखून पळया, जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो कोणाक आदार दिवंक? आमकां आदार दिवंक. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 16. हिब्रूज चॅप्टर 2 वर्स 16. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना. तो म्हळ्यार कोण? जेजू. देवदूतांक आदार दिवंक तो येवंक ना. तो आयिल्लो अब्रामाचे संततेच्यांक आदार दिवंक. तो आयिल्लो अब्राहामाच्या संततेच्यांक आदार दिवंक. म्हळ्यार देवाच्या संततेक, अब्राहामाच्या संतत म्हळ्यार बावरतान जियेतल्या लोकांक तो आदार दिवंक आयिल्लो. म्हणजे देवाच्या भुरग्यांक आमकां तो आदार दिवंक आयिल्लो जेजू. देखून देवदूतांक आदाराची गरज ना. कित्याक ते परफेक्ट आसात. ते सारके आसा, आत्म्यांत आसात, ते देवाची सेवा करन आसात. पूण आदार कोणाक जायचे?
आमकां जाय जे हांगासर आमकां बसोंक जायना आदार आमकां जाय जे आमकां उर्बा ना आदार आमकां जाय जे आमचे ते संतोष ना आमकां संतोष जाय जे आमचे ते धैर्य ना आमकां धैर्य जाय जे आमी चलवाले आमी उठा जाय ह्या खातीर आमकां आदार जाय देवदूतांक आदाराची गरज ना आमकां आदार जाय देखून आमकां आदार दिवंक तो आयिल्लो न्हय देवदूतांक देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून देवदूतांची सकत कितली वर्ती न्ही तांकां विशेष सकत आसा रायांचे दुसरे पुस्तक अवस्वर 19 वळू 30 आनी 5 2 किंग चॅप्टर 19 वर्स 35 एका देवदूतान पळया थंयसर कितल्या जाणांक दुस्मनाक लगड काडलें ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान असिरियाच्या रायाच्या शिबिराक वचून 1,80,000 सैनिकांचो संहार केलो दुसऱ्या दिसा उठून पळयतना थंय तांची मोडी पडून आसली पळया थंयसर 1,80,000 सैनिकांचो एका दुतान संहार केलो पळया ताची सकत कितली पळया न्ही आज आमचे कुडीच्या बळानच आमी सगळं फायट करता न्ही पूण एका देवदूतान 1,80,000 आमी फिल्मांत पळयला जावन एकलो हिरो डिशूम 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 करता न्ही पांयांनी मारता हातांनी मारता ते पुरो कितें म्हणटात एक मनशाक फटोवंक एक एक्टींग मात्र रियल लायफान ताका तशें मारूंक जायना पूण हांगासर हे रियल ही काणी न्ही एका देवदूतान 1,80,000 दुस्मानाचो नाश केलो देखून पळया देवदूतांक कितली सकत आसा म्हळ्यार देवान तांकां ती सकत दिल्या ताका महिमा ते दितात देखून ह्या देवाचे ते काम करतात देखून तांकां सकत दिल्या कोण पळया देवाक महिमा दिनात तांकां धर्नीक शेवटिला देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ते इतले शक्तिवंत की आतां हांगासर वारें येता न्ही वारें आसा देखून आमी आसा वारें ना जाल्यार आमकां जिवंक जाता गे पूण देवदूतांक इतली सकत की उगडापणाचो बूक अवस्वर 7 आनी वळू 1 रेव्हलेशन चॅप्टर 7 वर्स 1 हाचे नंतर भुमीच्या 4 कोनशांचेर 14 देवदूत उबे आसलेले हांवें पळयले भुमीच्या 4 कोनशांचेर म्हळ्यार चारी भोंवतणी उबे आसलेले हांवें पळयले भुमीचेर जावं दर्याचेर जावं वा खंयच्याय रुखा झाडार जावं कसलेंच वारें वाळा नये म्हूण भुमीचेर वळटात ती चारी वारी ते आडोवन धरून रावुल्ले पळया तांचे सकत पळया वारें ते आडावन रावलेले चारी कुशीनी वळटा ती वारी आतां जावं पुरो वारें आमकां येता पूण एक वेळ असो येतलो की ते वारें आडावन रावतले देखून वारें भुमींत वळनातल्या बरी न्ही आतां एक व्हडली वणद बांदल्यार वारें येता न्ही एक फावट एका मनशाक न्ही अमेरिकांत कितें गेलें म्हळ्यार मनशा थंय जीव कसो आसा पळय जे म्हणून कितें केलें सदना केली न्ही एका मरणाच्या तणीर आसल्या एका मनशाक ग्लासा भितर दवरून न्ही ताका बंद केलो फुल्ल बंद वारें भितर वचून वचो आनी भितरले वारें भायर येवन वचो म्हणून पूण कितें जालें सोदनेर म्हळ्यार 1 2 3 अशें जावन आसतना ग्लास ठप्प फुटलो आनी ताचो जीव थंयसर ताण गेलो खंय गेलो म्हूण दिसोंकूच ना पळया हांगासर जावं पुरो एक पूण हांगासर देवदूत वारें सयत आडावन धरूंक शकतात देवान तांकां ती आज्ञा दिल्यार देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देवाचे दूत देवाच्या पुताक जेजूक काळ जातात हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 6 हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 6 आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं थोडे दूत मात्र न्ही समेस्त दूत कितले दूत आसात पळया ते सगळे देवाच्या पुताक नमस्कार करूं म्हणटा आसतना सैतानाचे दूती जेजूक नमस्कार करतात तांणी कितें सांगतात न्ही त्या मनशां भितर रावन ते उलयतात जेजूक पळयता आसतना जेजू परमण्ण देवाच्या पुता म्हणून जेजूक ते खाळ जातात देखून हांगासर पळया खोटे दुती बरे दुती समेस्त दूत ह्या जेजूच्या नांवाक मुखार भियेतात आनी बरे दूत संतोशान जेजूक वाखणतात
देखून समेस्त दूत देखून पळया किर्तन 140:8 आनी वोळ 2 समेस्त दूत कितें करतात आनी कितें आमी करी जाय. किर्तन 140:8 आनी वोळ 2. सगळ्या ताच्या दुतांनो ताची स्तुती करा, सगळ्या ताच्या दळबरांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दुतांनो ताची स्तुती करा, सगळ्या ताच्या दळबरांनो ताची स्तुती करा. म्हळ्यार देवाची स्तुती करा. आमी दुतावर इल्लेशे ल्हान न्ही, पूण आमी देवाची स्तुती करी जाय. ते आत्म्यांत आसल्यार देवाची स्तुती करतात, पूण आमी कितले चड करी जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी कुडींत आसा. देखून देवाची स्तुती करा म्हणटा देवाचे उतार. देखून पळया आमकां वाटेर राखोंक सांबाळूंक देवान ताच्या दुतांक नेमलां गिना आज ना ताणें दिल्या. आमी वाचता न्ही किर्तन 91 वोळ 11 आनी 12. साम 91:11-12. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळ ना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजो आनी म्हजो पांय आदळ ना जावच्याक ते तुका आनी म्हाका सांबाळून धरतले. जर तर देवदूत आमच्या संगात नातलो जाल्यार ताणें आमकां सांबाळूंक नातले जाल्यार आज आमी थोडीं जाणां हांगासर आसती ना आसले. हांव खंडीत आसतो ना आसलो. जायती घडीत आमच्या जिणेंत आसात. आमी अणभव केल्ली देवदूतांनी आमकां कशें राखलां. आमच्या सक्तेन ताच्या सक्तेन ताणें आमकां म्हळ्यार देवाक आमी काळजल्ल्या वरवीं ह्या जेजूचो मोग आमी केल्ल्या वरवीं ताचो पाटलाव आमी संपूर्ण रितीन थोड्या मापान तरी करता देखून देवदूतांनी आमकां राखलां. देखून पळया आमचो पांय फातराक आदाळ ना जावच्याक ते आमकां राखतात, सांबाळतात. देखून पळया जेजू एक फावटी खंतीन आसलो. जेजू एक फावटी मस्त कितें म्हणटात ते कश्ट चिंतून आसा न्ही. गेत्सेमनी म्हळ्यार मागून आसलो. त्या जाल्यार पळया एक दूत येवन ताका बुजयता म्हणटा देवाचें उतार. लुकाचो वांजेल अवस्वर 22 वोळ 40:3. लूक चॅप्टर 22:43. तवळ सर्गींतावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडून धैर्य दिवंक लागलो. पळया जेजू लालेवन मागताना सर्गींतावन एक देवदूत येता आनी जेजूक तो बुजयता. पळया जेजूक देवदूत बुजयता. जेजू मागोन आसा बापा लागीं. बापाक उलो मारून आसा पूण बाप आपल्या दुताक धाडटा जेजूक बुजोवच्या खातीर. म्हळ्यार संवसार इतलो कश्टांनी भरला की संवसारांत इतले कश्ट आसा की ते चिंतले जाल्यार मनशाक जिवंक जायना. पूण देवदूत पळया जेजूक बुजयता, जेजूक धैर्य दिता. आज आमकां देवदूत धैर्य दितात आनी आमकां उर्बा दितात. देखूनच पळया जेजूच्या सगळ्या जिणेंत न्ही देवदूतांच्यो एक सेवा आशिल्ली. म्हळ्यार त्या 3 ताळण्याचेर सैतानाचेर ताणें जैत वेल्ल्या वेळार जेजूक न्ही 3 फावटी ताळ्ळें सैतानान. ताळण्यो हाडल्यो. कुडीची ताळणी हाडली, जिवाची ताळणी हाडली, आत्म्याची ताळणी हाडली. कुडीच्या ताळण्याचेर जेजून जैत वेलें, जिवाच्या ताळण्याचेर जेजून जैत वेलें आनी आत्म्याच्या ताळण्याचेर जेजून जैत वेलें. त्या दाला देवदूत आयले. सैतान सोडून गेलो. देवदूत आयले आनी जेजूची सेवा करूंक लागले. देखून आमी ह्या खोट्या संवसारांत आमकां येवच्या ताळण्याचेर वायटाचेर आमी जैत व्हरतना देवदूत येवन आमची सेवा करतात. आमी संवसाराक त्याग करन न्ही. हांगासर आमी देवाचें उतर आयकूंक येता जाल्यार सगळें एक त्याग करन म्हणल्यार बरी येता. देखून त्याग करन जेजूच्या मोगान आमी खरेंच येता आसतना देवदूत आमची सेवा करतात आनी आमकां आदार दितात. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता जेजू जिवंत जाल्ल्या वेळार ती बरी खबर पळया देवदूत दितात. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20:8 आनी वोळ 2. मॅथ्यू चॅप्टर 28:2. तवळ एकच साणें व्हड बोईंग कंपनी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गींतावन देवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. पळया व्हडलो पातोर जेजूच्या समाधीक दवरलो. व्हडलो पातोर तो खंयच्याय मनशाक एका मनशाक तो हाळोवंक जायना. हाळोवचें सोडून ताका
कांय करूं जायना. पूण एका दुतान व्हडलो पातर लोलवून तो काडलो आनी ताचेर लोलो म्हळ्यार थंयसर त्या पात्रा वयर बसलो. पळया ताजे सकत देखून 5:7 थंयसर स्त्रियो पळोवंक येतात जेजूक. आमकां जेजूक पळय जाय, जेजू खंयसर आसा म्हूण पळय जाय म्हणून त्यो येता आसतना दूत तांकां संदेश दिता 5:7 पर्यंत. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हणलें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा. तुमी कुर्सार मारलेल्या त्या जेजूक सोदतात म्हणून हांव जाणा. तो हांगा ना. तो ह्या समाधेंत ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. ताणें कितें सांगलां पळया पयलें तें तुमी काण दिवंक ना पूण आमी आयकलां. तुमी काण दिवंक ना पूण आमी सत मांडला. देखून तो हांगा ना. बगार मुखार येया ताका निके पिल्ली सुवात पळया. येया ताका निके पिल्ली सुवात ही जावन आसा. तुमी पळोवना जाल्यार आतां पळया, येया पळया. आनी वेग्गी वचून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. आनी आतां तो तुमच्या की फुडें गालिलियाक वेता आनी थंय तुमी ताका देखतल्यात म्हणून ताच्या शिसांक सांगा. ताच्या शिसांक सांगा. पळया दूत सांगतात ही खबर शिसांक सांगा. थंय ते गलिलियांत ताका देखतले आनी हांगासर समाधेंत देखतले म्हण सांगूं ना. समाधे लागीं येया, समाधेचो उमो घेया, समाधे मुखार सरपडा, ह्या समाधे भितर आसा कोलिंद्र आसल्या वरी म्हणून सांगूं ना. बगार गलिलियांत वसा, थंयसर ते म्हाका देखतले. आज मनीस खंय सोदता न्ही, खंय बिलांत पुरो सोदता. पूण पळया तो समाधेंत ना. बगार तो जिवंत उठला. गलिलियांत वसा, भावार्थान सांगता मेळ्ळा. थंयसर ते त्या जिवंत जेजूक देखतले, जिवंत जेजूक वळखतले म्हणून तो दूत तांकां त्या स्त्रियांक बरी खबर दिता. पळया दुतांचे काम जेजूक हर एकल्यानी वळखा जाय म्हणून. देखून पळया हे शीस आसात इतले मूर्ख की पवित्र आत्मा येवच्या पयले ते इतले हेड्डा, इतले बड्डा, इतले दड्डा म्हणयेत. तांकां कांय रेगण हाटले माथ्यार नेंगी शण आसले म्हणयेत. देखून पळया ते कितें करतात. जेजू सरकार सोडून येताना जेजू गेलो म्हणून कंतीन बसतात. पूण देवदूत तांकां सांगतात धर्मतांची कृत्यां अवस्वार 1:10 आनी 11 Acts chapter 1 verse 10 and 11. अशें सडत वेताना आनी ते आनिकी मळबाकस दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकाच साणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलीच्या मनशांनो, तुमी अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो, तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक चडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. पळया देवदूत सांगतात गलिलेच्या मनशांनो, मूर्खांनो, कित्याक सर्गाक पळयतात? तो वयर गेलो म्हण कित्याक कंतीन आसात? कसो तो सोडून गेला पळया तसोच परत्यान येतलो, तसोच परत्यान येतलो म्हणून दूत पळया त्या शिसांक बरी खबर दिता. तो तुमच्यातन आतां गेला जाल्यार कसो गेला तसोच येतलो म्हणून सांगता. देखून पळया दूत जेजूच्या म्हळ्यार देवाच्या कामांत इतले सूक्ष्म आसात की ते निजायकी देवाचें काम करनासात. देखून पळया जायते पडी नेंगी शिसांकी मुखार पळोवंक गेल्यार शिसांकी जायते कश्ट आयले, सुवार्थेन जायते कश्ट आयले, तांकां जैलांत घाल्ल्या वेळार थंयसर पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 5:19-20 पर्यंत Acts chapter 5 verse 19 to 20. पूण ते राती सोम्याच्या एक दुतान बंदेसाळेची दारां उगडली आनी तांकां भायर काण अशें म्हणलें, वसा आनी देवळांत उबे रावा आनी हे नवे जिणये विशांत लोकां लागीं उलया. पळया देवाची येवजण तांचे थंय आसलें. देवान तांकां आज्ञा दिली शिसांक थंयसर जैलांत घालां. देखून तांकां भायर काडचे म्हणून देवदूत येता आनी तांकां थंयसर तावन जैलां थावन भायर काडटा आनी वसा आनी देवळांत उबे रावा आनी शिकोवन दिया म्हणून. देखून पळया शिसांक देवदूतांचो आदार लाभलो. आनी पेद्रूक एक पडी जैलांत गेल्ल्या वेळार पेद्रू ताका बांदून घालतात जैलांत, बंदोबस्तेर दवरतात आनी थंयसर दवरल्या वेळार पळया थंयसर तो एका रितीन अनाथ म्हणल्या बरी पडून आसता.
पूण देवदूत येता बावडती लोकांचे मागणे. आज आमी म्हणटा म्हणून मागणे केल्यार कितें जाता म्हणून आमी एकामेका खातीर मागता आसतना बावडत्यां खातीर मागता आसतना आमच्यान कांय करूंक जायना जाल्यार व्हडना, पूण आमी एकामेका खातीर मागचें गरजेचें जावन आसा. देवाक आमी उलो मारीत एकामेका खातीर. कोणी एकलो बावडतान अस्कत जाता जाल्यार, कोणी एकलो जेजूक सांडून संवसाराक वेता जाल्यार आमी मागा जाय. हांगासर पळया, पेद्रू बंदोबस्तेर जैलांत आसतना पवित्र सभेचे मागणे खळ नासतना देवा मुखार सोडून आशिल्लें. ते देवाक उलो मारनाशिल्ले. आनी उलो मारतना देव वगत रावता गे. प्रामाणीक मनशाच्या मागण्यांक देव जाप दिता. ताच्या भिरांतीन जियेतेल्या लोकांचे मागणे देव चीत दिवन आयकता. आनी देवान ताच्या दुताक धाडलो. आनी पेद्रू थंयसर जैलांत आशिल्ल्या वेळार थंयसर दूत येता आनी पेद्रू गुटयता उठ म्हणून. पेद्रू चिंता हांव एक दर्शन पळयता, हांव एक सपन पळयता म्हूण तो चिंता. पूण नीज जावनी देवदूत येवन ताका आपडता आसतना सांकली पुरा तुटून पडतात. आमी आतां चिंतयेत न्ही, आतां देव सर पदवेदार, देवाक सगळी सकत आसा, देवान कित्याक दुतांक धाडी जाय म्हण आमी चिंतयेत न्ही. पूण ते देवाचें योजन कित्याक म्हण आमी विचारूंक ना. ते देवाचें योजन, ते देवाचें काम. देवाक सगळी सकत आसा, पूण आसा जाल्यार ताणें दुतांक नेमलां. आतां आमी चिंतयेत हांगासर ही सुवार्ता परगट करूंक न्ही, जेजूनच येवन परत्यान करूंक जायना गे, जाता. पूण ताणें कित्याक सेवकांक नेमलां, कित्याक हांगासर फादर जेरीक विंचून काडला, आमी चिंती जाय. ते देवाचें एक योजन, देवाचें एक काम. देव कितेंच व्यर्थपणी कांय करिना. देवाचें एक योजन आसा. दुतांक जावं दी, पुताक जावं दी, आनी ताच्या सेवकांक जावं दी. तो विंचता जाल्यार ते देवाचें एक योजन जावन आसा. आमी एकामेका खातीर मागा जाय. एकामेका खातीर आमी जेजू लागीं मागा जाय. कित्याक म्हळ्यार हांगासर मागतात लोक आनी मागण्याचो फळ जावन देव आपल्या दुताक धाडटा. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 12 आनी वोळ 7. अशें आसता एकाच दिसांनी ताचे बगलेक सर्वेस परसो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलेलो त्या कुडांत उजवाड फंकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसळाक तापुडलें आनी ताका जागोन म्हणलें, उठ, वेगी उठ. तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकली निकलोन पडल्यो. पळया, देवदूतान आपडतना कितें जालें, ताका बांदून घाल्यो सांकली तुटोन पडल्यो. दुस्मानांनी जावं पुरो ताका प्लॅन केल्लें. आनी दुसऱ्या दिसा कशें पळया, जाकोबाचें, ताच्या भावाचें, पेद्रूचो भाव कोण जाकोब, ताचे शिस पयल्या दिसा कापले. आनी एका दिसा जाकोबाक लगड काडूंक म्हणून हेरोदीन प्लॅन केल्लें. आनी पळया, पेद्रून बियाण खांपा जे आसले ताका न्हीद पडून वचो आसली, पूण तो बरेंक न्हिदो नासलो. म्हळ्यार तो देवाच्या हातांत आसलो, जेजूच्या हातांत आसलो. आनी ताका आपडताना त्यो घट्ट बांदिल्ल्यो सांकली तुटोन पडल्यो. आनी देवदूतान ताका थंयसर तावन भायर हाडलो. आनी भायर हाडतना भायर एक व्हडलो लंकडाचो दरवटो आसा. म्हळ्यार नेंगी आतां जैल म्हणटना नेंगी कैदींक पुरा बंद करून दवरतात आनी भायर वचोंक नजो आनी सुकोंक नजो म्हणून. पूण तशें दवरनासल्यार देवाचो दूत वेताना तो दरवटो आपापीच उक्तो जालो. देखून पळया, देवाचो दूत पेद्रूक थंयसर ताण भायर काडटा. देखून आमकांय देवदूत भायर काडतात बंदपासांतलें. देवाचें उतर आयकता आसतना आमी खंयच्या बंदपासांत आसा पळया, त्या बंदपासांतले देवाचे दूत आमकां भायर काडटात. देवाच्या उतराक ते तितले खाळ जावन आसात. देखून आमी खाळ जाय. देखून पळया, एक पातकी मनीस नास जावचें पळयतना देवाच्या दुतांक संतोश जायना. एक पातकी मनीस, एक वायटांत जियेतलो मनीस बचाव जाल्लो पळोवन देवाचे दूत संतोश पावतात. लुकाचो वांजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 10. लूक चॅप्टर 15 वर्स 10. तशेंच हांव तुमकां सांगतां, पाताक रडून जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशयान सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. पळया, एक पातकी मनीस पाताक रडोवन पातकाक फाट करून जिणी बदलितना देवाचे दूत वर्तो संतोष पावतले. देवाचे दूत वर्तो संतोश पावतात. एक पातकी मनीस पातकांत तावन भायर येवन बरी जिणी जियेतना देवाच्या दुतांक संतोष जाता. कित्याक म्हळ्यार नेंगी तांचे खामूच आत्मो बचाव करचे खामांत ते वावर करतात.
देखून पळया ग्रेस्त मनीस आनी लाजर आमी जाणां ती वापर नेंगी ग्रेस्त मनीस तो ग्रेस्त कॅन्ट जियेता आनी लाजर तो कश्टांनी जियेता पूण पळया लाजराक कितें जाता आनी ग्रेस्त मनशाक कितें जाता लुकाचो वांजेल अवस्वर 16 वोळ 20 आनी 2 लूक चॅप्टर 16 वर्स 22. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. ग्रेस्त मनशाक कोण्णे व्हरोंक ना ताका थंयच पुरलो. ग्रेस्त मनशा जावं पुरो ताका संवसारांत पुरलो बरें कण पुरलो जावं पुरो व्हडल्या समाधींत बरें कण ग्रॅनेट बरें घालून ताची समाधी केली जावं पुरो पूण ताका कोणेंच व्हरूंक ना. तो थंयच व्हरलो. पूण लाजराक जावं पुरो ताका पुरूंक कोणी नातलो पूण ताका देवदूतांनी उखोळून व्हेलो. देवदूतांनी आपोवन व्हेलो. पळया देवाच्या दुतान ताका आपोवन व्हेलो. देखून देवाचे दूत म्हळ्यार एक मनीस देवाचो भक्त मरण पावल्यार नेंगी ताका उखळून व्हरतात या ताका ते बचाव करतात. देखूनच पळया देवाचे उतारस आमकां सांगता. देवाचे दूत म्हणटाना नेंगी एक फावटी जुवांक उगडापण दिता आसतना ताका सत कळीत करता आसतना जुवांव कितें जाता की म्हळ्यार नेंगी आतां अगाध आमकां जाणवाय कोणी दिता आसतना आतां कोणाक एक म्हळ्यार एक गंभीर पिड्यांतलो गूण जाल्लो मनीस कितें करता आतां गूण जाल्ल्या मनशाच्या पांय म्हळ्यार कोण गूण करता पळया ताच्या पांयांक पडटा या ताकाच तो नमस्कार करता. हांगासरी तेंच जुवांक उगडापण दिता दितना तो तटक्क जालो. इतली अगाध जाणवाय की हांवें आयकूंक वचूना इतली अगाध जाणवाय देवाची आसा की म्हणून तो तटक्क जालो आनी त्या दुताच्या पांयांक तो पडटा. म्हळ्यार त्या देवदूताक तो आराधन करता. त्या जाल्यार देवदूत कितें सांगता पळया उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 वोळ 8 आनी 9. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 8 and 9. हांवें जुवावन ह्यो सगळ्यो संगती आयकल्यो आनी पळयल्यो आनी त्यो आयकतस आनी पळयतस त्यो म्हाका दाखयल्ल्या देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयांक पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हणलें तशें करिनाका. उठ तुजे सोवे आनी तुज्या प्रवादी भावा सोवे आनी ह्या पुस्तकाची उतरां पाळटल्या सोवे. हांव एक सेवक मात्र. देवदूत हांगासर सांगता हांव एक सेवक मात्र. म्हाका आराधन करिनाका म्हाका नमस्कार करिनाका. म्हाका देवान तुका हें उगडापण दिवंक धाडलां तितलेंच. म्हाका कितें सांगलां तें काम हांवें केलें. देखून हांगासर पळया आमी नेंगी आमी खंयच्याय सेवकांक आमी आराधन करूंक ना. ह्या सेवकांक आमी देव म्हणून चिंतून तांकां आमी लागीं सरूंक ना. आमी मान दी जाय सगळ्यांक आमी एकाच रितीन मान दी जाय. पूण पळया आराधन करूंक कोणाचें आराधन करूंक ना. कोणाच्या पांयांक पडची गरज ना. देवदूत जाल्यार तितलो तो व्हरतो जाल्यार तितले व्हरते उगडापण ताणें दिलें जाल्यार तो म्हणटा म्हाका तूं नमस्कार करिनाका म्हाका तूं आराधन करिनाका. देवाक एकल्याक मात्र आराधन कर. देखून हांगासर आमी देवाक मात्र आराधन करता आनी कोणायकी आमी आराधन करिना आनी आमी करूंक नजो करता जाल्यार ते देवाक मानवाना. हे देवदूतांक सारकें कळीत आसा आमकांय सारकें कळीत वचोंक जाय. देवाची महिमा देवाकच दिवंक जाय. त्या जाल्यार मात्र आमकां समाधान आसतलें. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता खोट्या दुतांक यमकोड तयार करून दवरलां. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक यमकोडाक घालूंक देवान एक गंधक असो सरोवर तयार करून दवरला. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 5 आनी वोळ 40 आनी 1. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 41. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुकले शिराप पडलेल्यानो. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत वसा म्हज्या दोळ्या मुकले शिराप पडलेल्यानो. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या यमकोडाच्या उज्यांत. पळया यमकोडाचो उजो आमकां मनशा खातीर केल्लो न्हय. बगार देवसाराक आनी ताच्या दुतांक आदिमागाच्या स्वरपाक आनी ताच्या दुतांक यमकोडाचो उजो देवान तयार करून दवरला. जर तर आमी नेंगी देवाचे उतरां खाळ जायना जाल्यार आमकांय त्या उज्याक वसा जाय पडटलें. देखून हांगासर देवाचे उतार सांगता
म्हळ्यार देवाक काळ जायनातलेल्यांक देवसाराक काळ जाल्ल्यांक त्या देवसारा सांगाता त्या उज्यांत घालतले म्हणून. आमकां उज्याक वचोंक जाय की सर्गाक वचोंक जाय? आमकां सर्गाक वचोंक जाय. आमकां एमकोडाक वचोंक नाका नेंगी. तें आमी ल्हानपण मागणें केलां जाल्यार एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार म्हणून नेंगी. तेका मागणें आसा एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, एमकोडाक आमकां वचोंक नाका म्हणून. पळय हांगासर देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केले एमकोडाच्या उज्यांत कोण वेतात? कोण देवाचे उतार सत मानिनात. म्हळ्यार देवाचे उतराक खाळ जायनात ते सगळे एमकोडाक वेतात. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देव इतलो नितीदार की मनशा विशयान मात्र न्हय देवदुतां विशयान तो नितीदार जावन आसा. पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 2 आनी 4. 2 Peter chapter 2 verse 4. देवदूतांनी सयत पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडले वे ना, तांकां ताणें पाताळाक धाडले. जट्टेसो दीस पर्यान काळक्या भुंयारांनी तांकां बंदोबस्तेर दवरले. पळया तांकां काळक्या भुंयारांनी दवरलें. जडतेसो दीस पर्यंत तांकां ताणें बंदोबस्तेर दवरलें. देखून पळया देवाच्या दुतांनी पाता केल्ल्या वेळार देवाच्या दुतांनी कितेंय पाता केल्ल्या वेळार देवान तांकां सोडूंक ना, तांकां एडजस्टमेंट करूंक ना. बागार तांकां कितें केलें? काळक्या भुंयारांनी दवरलें. म्हळ्यार त्या बांदून घालून तांकां दवरलें. देखून पळया जुदाचें पत्र अवस्वर 1 आनी 6. जुडा चॅप्टर 1 verse 6. आपलो स्थानमान सांबाळी नासतना आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अनकाराच्या खंदकांत लोटून जडते खातीर त्या व्हड दिसा पर्यान तांकां ताणें खोड्यार दवरले. तांकां ताणें खोड्यार दवरलें. पळया तांकां ताणें बांदून घालून दवरलें. तांकां ताणें घट्ट बांदलें. कित्या खातीर म्हळ्यार तांणी सयत पाता केल्ल्या वेळार देवान तांकां सोडूंक ना, सांडूंक ना. तांकांय देवान बांदून घालें, खोड्यार दवरलें. नेंगी पळया देव हर एकांत एक नीत आसा आनी देवाची महिमा कोणी आपणयता जाल्यार कितेंय एक देवाक मानवणांतले पाताक आसा जाल्यार देवदूतांक सयत देवान सोडूंक ना. देखून पळया देवदूत नेंगी सुरूतान आमकां पळोवंक मेळटात. म्हळ्यार देवाच्या लोकांक तांणी कशें सांबाळलां. इस्रायल लोकांक जावं दी, उपरांत जावं दी, जायत्या प्रवाद्यांक जावं दी, तांणी कशें एक देवाचें काम तांणी कितल्या खलतेपणान, कितल्या एक विधेयपणान, कितल्या एक ल्हानविकायेन तांणी देवाचें काम, देवाची सेवा केल्या. देखून आज सेवा करूंक जाय तर आमी देवदूतां जावन शिका जाय. म्हळ्यार तांचे थंय तें एक समर्पण आमकां पळोवंक मेळटा. देखूनच पळया लोताक आनी ताच्या कुटुंबाक सोदोम आनी गोमोर्रा तो नाश करच्या पयलें तांकां बचाव करूंक दूत येता. देखून पळया थंयसर तुर्त कर म्हणून सांगता, तुर्त कर आनी म्हणून दूत तांकां पळया लोताक आनी ताच्या कुटुंबाक तो सांगता आनी ते थंयसर थावन भायर वेतात. देखून पळया तो दूत तांकां भायर काडटा. देखून आमकांय जायते फावटी देवाचो दूत आज ना जावं पुरो, पूण देवाचे उतार दिता सेवक आसात की नात? आसात. देखून जायत्या वायटा तावन देवाच्या सेवका मुखार देव आपलें काम आजुनी करता. जावं पुरो आमकां नेंगी आमी दिसच्या सेवकांक म्हळ्यार आयका जाय. देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता तांकां थंयसर थावन ताणें भायर काडलें. नास जायनातले बरी. हांगासर आमी आसा कोणी नास आमी जावंक नजो म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखूनच पळया वडोवली आमी आयकलें न्ही कितली सभेत पावलां ती संतोश हाडटल्या दुताची म्हणून. म्हळ्यार देवाचो दूत गब्रियल बुडो जावं दी, हेर दूत जावं दी, जेजू जावं दी, नेमकी कितली सोबीत पावलां ती. इसाया प्रवक्त्याचो बूक अवस्वर 52 आनी 7. आयजाया चॅप्टर 52 verse 7. पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतेल्या दुताची. तो शांती परगडटा, बरी खबर हाडटा, सोडवण बासयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता. तुजो देव राजवट चलयता. देखून कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतेल्या दुताची. देखून देवाचे उतार आमकां संतोष दिता. देखून संतोष दिवच्या खातीर देवाचे दूत नेंगी
आपली पावलां काडटात. आजुनी हांगासर नेंगी आमकां देवाचे उतार आयकोंक मेळटा. देखून देवाचे उतार कितले सोबीत, देवाचे उतार कितले नितळ, कितले पवित्र आनी कितले सक्तिवंत. देखूनच पळया, ते उतार आमकां मेळटा आसतना आमी नितळ जाता, आमी पवित्र जाता, आमी बरी जाता. देखूनच देवाचे दूत काम करना आसात, ते न्हिदोन नांत. देखून उर्बेवान जावया, तिस करपा जेजू आमकां लाबोवन दी म्हणून मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.